फाटल्या दिसांनी सर रतन टाटा हे संवसाराक अंतरले. ताज्या मागीर त्यांचो एक सुणो आसा ज्याचे नाव जावन आसा गोवा, हो बऱ्याच चर्चेन आयलो. हो सुणो खंय तांकां गोंयांत मेळ्ळो म्हणून त्यांच्यांनी ह्या सुण्याचें नाव गोवा अशें दवरलेलें. पूण खंय तरी एक न्यूज अशी व्हायरल जावपाक लागली की सर रतन टाटाच्या मरणा उपरांत हो जो त्यांचो सुणो आशिल्लो तेकाय मरण आयलें म्हणून. पूण ही गजाल खरी काय खोटी ह्या गजालीचे फॅक्ट चॅक करपा खातीर मुंबय पुलिसाचे इन्स्पेक्टर सुधीर कुडाळकर हांच्यांनी शांतनू नायडू हांकां त्यांच्यांनी मेसेज केली की खरेंच हो गोवा नांवाचो जो त्यांचो सुणो आशिल्लो तेका मरण आयले काय म्हणून. जाल्यार शांतनू नायडून तांकां रिप्लाय केलो की तो जो सुणो आसा गोवा तो जितो आसा आनी तो बरो आसा म्हणून. आनी त्यांचे ह्या कन्वर्सेशनाचे स्क्रीनशॉट जे इन्स्पेक्टर सुधीर कुडाळकर आसा त्यांच्यांनी ते इंस्टाग्रामार घातला आनी ही जी न्यूज व्हायरल जाताले की जो रतन टाटांचो जो सुणो गोवा मेला ती न्यूज फटींग आसा म्हणून त्यांच्यांनी आपल्या इंस्टाग्रामाचेर घातला. तर ह्योच गजाली आमी तुमकां सदांच सांगता की जेन्ना अशा तरेच्यो कितें न्यूज तुमचे मुखार येता तेन्ना त्या गजालीचो एकदां फॅक्ट चॅक करचो आनी जर ती खरेंच खरी न्यूज आसा जाल्यार ती फॉरवर्ड करची.